यूथ ऑफ जिएसविरी शारदेचे शतमानोत्सव कार्यक्रमाचे पूर्ण माहिती तुमकां मेळटा. मस्त विशय तेजे आसा. 100 वर्स म्हळ्यार तितले साधारण न्हय खंयचे कार्यक्रम जावपा जाल्यार कृष्ण मामसाची तशीच पंडित नरसिंहाचार्य मामसाची तांगे लागीं प्रथम जावन आज ही शारद हाडचे दिवस ಹಂಗೆ ದೋಕೋನು ಪಾವೋಚ್ ದಿವಸ ಆಮ್ಗೆಲಂತೂ ವಿಂಗಡ ವಿಂಗಡ ವಿಷಯ असता सಣ್ಣ सಣ್ಣ ವಿಷಯ मस्त जन काम करून असता तांगेल विषय अशा बरो आमी घेताच कृष्ण प्रथम जावन आमगेल ऑडियन्स पुरो सांगचे जाल्यार हे शारदे शतमानोत्सव विषय सांगचे जाल्यार कसं सांगता. प्रथम जावन सांगचे कसं म्हणल्यार आमी कमिटी अशा पुरो आमगेल मलगड अशा पुरो आमी एक स्वयंसेवक करून कसले कार्यक्रम कोण अशा पुरो तुम्ही सगळ्यान येवन आमच्या भितर भाग घेतल्यार मात्र ह्या उत्सवाक एक चंदाय जावन प्रथम जावन सर्व आमगेल अभिमानीक प्रत्यक्ष जावन परोक्ष जावन आमगेल हांत संपूर्ण भाग घेवका आनी आमगेल वट मेळणं ह्या यशस्वी जावच्याक तुमीच कारण जावन तुम्ही प्रत्येक कार्यक्रमांत आमगेल वट मेळणं तुम्ही ह्या कार्यक्रम भोव विजृंभणेर जाल्ले म्हळ्यार कीर्ती आमगेल देवाक आमगेल स्वाम्याक आमगेल संस्थानाक स्वाम्याल एक व्हड आमकां भागी मेळ्ळा कसा म्हळ्यार चातुर्मासांतले मात नवरात्री भागी घेवचे येता तसले एक आमगेले एक शारदा महोत्सव खातीर जावन आमगेल नरसिंहाचार्यान एक कार्यक्रम घाल्लेलो स्वाम्यान आसनू जावका म्हणून हें कोणाकय मेळना कित्याक म्हळ्यार मुंबय सेवा मंडळाच्यानी 50 वर्स जातना थंयची चातुर्मास करून स्वाम्यान भाग घेवका म्हणलेलें तसलें एक भाग्य ते व्यंकटरमणान आनी आमगेल मलगड स्वाम्या सुधींदीर स्वाम्यान तांणी 90 वर्सां भाग घेतले. आमी 90 वर्सां देखूनच हे 100 वर्सां कार्यक्रम घाला देखून आमचें भाग्य ते स्वाम्याल की वेदव्यासाल दयेनाची स्वाम्याल की वेदव्यासाल की दयेनेच आमकां खंडीत मेळ्ळें म्हण जाल्यार एक संतोष आमकां आसा. ते जावन हे सक्कड यशस्वी जावका जाल्यार तुमी सक्कडान आमकां भाग घेतल्यार मात्र आमकां संतोश आनी सगळे समाजाक संतोश सगळे देशाक आमगेले एक हाजी निमित्ती एक उत्सवा निमित्ती देवान सर्व विशयांत आमकां अनुग्रह करता म्हणून देवा लागीं मुख्य जावन प्रार्थना करता. तशी तुमगेल मुखारी विनंती करता तुमी सक्कडान सदच येवन हांगा आमगेले सक्कड कार्यक्रमांत भाग घेतला मात्र आमकां चंदाय आसा दैक व्हरून सक्कड जनान कसले आमगेले अभिप्राय भिन्न अभिप्राय कसो आसल्यार आमी सोण बदीन दवरून देवाल खातीर जावन त्या देवील खातीर जावन आनी 100 वर्स म्हणून सांगला तितलें सुलभ ना आमकां कशें की भाग्य मेळ्ळें. 125 वर्सांतू त्या 101 फुडली पंत आमी प्रार्थना करतना सर्वेक आचार्य सांगेल कसं म्हणारी बाई आमकां आरोग्य दिवका आयुश्य दिवका आनी येवचे वर्स भाग्य तशें जावका म्हणालें जाल्यार देवान तशीच चोलन दिल्लें खंयचे तरी दिवस गेला म्हणून आमकां कळ्ळी जाल्यार तसो एक संतोश आमकां सगळ्यांक तुमी दिवचें तुमगेलें काम देवस्वरूप आशिल्ल्या महाजनान तुमी येवन आमचे भितर भाग जावन आमकां एक संतोष करून दिवका म्हणून तुमगेल्या पदे विनंती करता. सनी आचार्य माम ह्या वर्साचे एक संभ्रम पळयल्यार कळटा त्या बंगराचे आरती अशा पुरो बंगराची नवील अशा पुरो तशेंच कपडे बंगराचे ह्या वर्स भारी एक विशेष रितीर जाता. तुम्ही मस्त मुतवरची घेतला आमी एक वर्स देखून तुमगेलें काम पळयता येत तशेंच म्हळ्यार कोणाल्या की कसं उल्लोचे आसल्यार तांचे एक शारदे विशय येवन येत आशिल्ले तुमी उलयतान कितली तयारी जाला कशी 10 दिसा कार्यक्रम कशे जाता. स्वाम्यालो तशींच आमगेलो वेंकटरमणालो भजनवर शिवार तशींच सरस्वतीलो अनुग्रह असं म्हणालें खंडीत आतां दिसता आमी करत नाही हे तीन रब्बून वेंकटरमणाने सगळ्यांची अनुग्रहान विशेष जावन जावचे चलो व्हड कार्यक्रम त्या कार्यक्रमांत पुरजनांनी भाग जावका म्हळ्यार कचेर जावं आमी आचार्य मठान देखून हो उत्सव प्रारंभ जाल्यार आमगेल मलगड्याल मना आशिल्लें कसं न्हय म्हळ्यार पुरजनान आमगेल वटी मेळ्ळो हो एक उत्सव जावका म्हणाले आजीकय आमगेल्या मना भितर तीच इच्छा पुरजनान मेळका त्या देखून हांगा घरांत कोणें जाल्यार ताका सांगतना ही आचार्य मठा शारदा जाल्यार तो सांगता आमगेल शारदा आजी मातशी आमगेलें म्हणालें कस आपणापणस खंयची रे ती आमगेल कुलदेव आमगेल ग्रामदेव आमगेल संस्थान आमगेल स्वामी तशींच आमगेल घर म्हणाल कशी एक आत्मीयता आसा ती आत्मीयता हे आमगेल शारदे भितर आसा. तशें देखून पुराय जनांनी आमचे भितर भाग जावका म्हणून आतां आमगेलें कृष्णान सांगलें हांवें तें सांगचें कसं लायक म्हळ्यार कितली ज्ञान येता तितलें तें शारदेलें विशेष जावन आशिल्लें तें सन्निधानाचें वेंकटरमणान बैसची जाग तो 100 कडल्यान वर्स वेंकटरमणान त्या जाग्यार बसून तागेलो वसंतोत्सव जाल्यार जागो
सुमतीन स्वाम्यांनी भुवनेन स्वाम्यांनी वरदेन स्वाम्यांनी ते राबून असेल तर त्याला वास्तविक केलेलं जागो सुकृतीन स्वाम्यांनी वास्तविक केलेलं जागो तशींच सुदीन स्वाम्यांक काण घेवन मंगळुरा भितरी सुकृतीन स्वाम्यांनी आईल तसं एक स्थान तें आज अमेंबळ सुब्राय पेल उडगास करतात त्या प्रसाद दिलेला जाग होता अशी एक आचार्य मठा इतिहासा भितरी अत्यंत नवनवीन जावन असेल तसं मेळटा त्या मान्य विशेष जावन भजन शिव मंजेश्वरा भितर आराधन करचें तसं देव तो सगळे हे प्रकार आंदू आज आमी वेंकटरमण देवस्थान म्हणटाचे नावे मागशी हांगा राजांगण म्हणटाचे वो सगळे खंयची की भूंय आसा ती भद्रनरसिंहा संबंध पाविल्ली भूंय भद्रनरसिंह देवरू म्हण ताका संबंध पाविल्ली भूंय हांगा मंगळुरांत ह्या नमुन्याचे वैभवान कसं जाले रे तंतू खंयची रे ती तिरुपती भितर वराह स्वामीक एक मॉल आसा तेंचे मॉल हांगा भद्रनरसिंहा आसूचे वेंकटरमण ताका दिवका जाल्यार गौरव दिता ताणें आरती घेतना रथार चिळल आसच्या पुरो नामे वकले देव आसच्या पुरो मागशी पांयार येवन ताणें भद्रनरसिंहा थंय आरती घेवची असं एक पुनीत पावनस्थळ तेन्ना 100 वर्सां मागशी प्रारंभ जालेलो हो महोत्सव आचार्य म्हळ्यार गुरुकुल म्हणून अर्थ पयचे पयर तरी सांगून आशिल्लें सुकृतीन स्वाम्यान विद्याभ्यास केला म्हणटना त्या गुरुकुल म्हळ्यार सुकृतीन स्वाम्याल जायतं वरदेन स्वाम्याल जायतं भुवनेन स्वाम्याल जायतं तशींच वसुदेन स्वाम्याल जायतं अशी सुमतीन स्वामी आनी पुराय थंय तांगेले विद्याभ्यास राबला आमगेले दवरपाक आचार्य मठांत विद्वान जाल्यार तसलें एक चेडूं नातिलें हे 50 वर्सां भितर स्वाम्याक कसं की तांगेले स्थानाचेर दिवका जाल्यार तसलें आमी निवेदन म्हणटाचे विद्या तांकां हें करता आमी निवेदन आतां आमी तें बफे प्लेटान दवरता स्वामी अशी सांगती हें शास्त्र तांकां दिवचें शिकोवचें म्हण न्हय ते अर्थ तसलें एक स्थान आमगेलें आजी देवाल की स्वाम्याल की मलगड्याल अनुग्रहान मिगेल पोतू राघवेंद्राचार सुधा सगळे समग्र ग्रंथ अध्ययन सत्यात्मतीर्थ स्वाम्याला करून आयले सत्यात्मतीर्थ स्वामी म्हळ्यार मध्व आमचे भितर आतां अत्युन्नत स्थानाचेर आशिल्ले अभिनव तांकां मध्व म्हणून मध्वाचार्य म्हणून नांव आसा असलें तागेले विद्याभ्यास जावन आयला म्हणटना हें 100 वर्सां मेळ्ळां आमकां भारी वैभवार करचें तसलें आसा मुखावेल दिवसांतू एक टिप्पणी म्हळ्यार बरीची प्रतिनित्य जाल्यार दिवया इतलें सांगचें की देश विदेशांतू आमगे लोक बसला आमगे लोकांक मना भितर वचून पावत तसलें एक काम तुमी करता आमकां भटमामा कसलें काम आसूचें देवाल निवेद्याक देवाक केलें शीत घी नामे पायस घी रांदप की देवा निवेद्य करचें मात्र आमगेलें काम देव जेवता जाल्यार तो प्रसाद नंतर वांटूची जबाबदारी आसा ती कोणाक स्वयंसेवक तशी ते स्वयंसेवकान करची काम तांकां प्रितीन करता खंडीत ती आवस जावन तांकां रक्षण करता तशींच ही माध्यमा वर्गान तांकां बैसून घरल्या बैसून तांकां त्या देवाल उडगास येवका जाल्यार तुमी काम करता तशें जाल्यार मात्र ताका साध्य तशी तुमी तांतू कार्यप्रवर्त जेया आनी भारी वैभवान करतना ती प्रसन्न जावन आशिल्लें तशी प्रसन्ने श्रीनिकेतने किमलभ्यम भगवती प्रसन्ने म्हणून सांगला परमात्मा नारायणान जायत नावे जगन्मातान जायत प्रसन्न जाल्यार किम अवलभ्यम कसं मेळना म्हणना तसं करून तुमी केसन जावं का ते सर्वस्व गिनात गेल्या मगा खंडित तुमकां साध्य जाता म्हणून सांगच्या काम इच्छा ಧನ್ಯವಾದ दोग ಜನಕ್ಕೆ मस्त ಧನ್ಯವಾದ